सांगेम आदिवासी स्पोर्ट्स अँड कल्चरल क्लब आणि आदिवासी महोत्सव म्हाका दिसता एडिशन टू आयज आमी साजरे करतात ऑन 24, 25, 27 24, 25, 26 जानेवारी 24, 25 आणि 26 जानेवारी या 3 दिसांक आदिवासी महोत्सव हो वाडे गव्हर्मेंट हायस्कुलाच्या ग्रावंडाचेर त्याच्या फाटल्यान त्या प्रिमायसीसचेर मोठ्या प्रमाणात जातलो. So we are expecting a crowd over footfall of 10,000 people in these 3 days. And various cultural programs, various sports, various आमचे food, traditional food presentations, stalls आणि आमच्यो ज्यो ग्रामीण भागांतली संस्कृती आसा आणि आदिवासीची संस्कृती आसा ताचो ताळमेळ घेवन एक सुंदररित्या आयोजन नियोजन प्रायोजन करून केल्लें आसा. सरकाराचो खूब मोठो हिस्सो हातून भितर आसा, कारण आमी अपेक्षा करतात की 50% ऑफ द कॉस्ट द गव्हर्मेंट वील बेर आणि 50% ऑफ द कॉस्ट ऑर्गनायझर्स वील रेज. अँड हातून भितर आमचे जे आदिवासी सशक्तीकरण आसा हाचो मोठो एक सशक्तीकरण करपा खातीर आनी आदिवासीच्यो ज्यो आमच्यो रूढी आसा परंपरा आसात आनी ताचे नंतर आमच्यो अंधश्रद्धा निर्मुलन आसतलें किंवा आमच्या गांवांनी जावपी जे उद्योग आसात वेवसाय आसात गांवांनी जावपी लोकनृत्य आसात फोक डान्सीस आसात आमची परंपरा आसा देवदेवस्की आसा हें सगळें ग्रामीण दर्शन आणि आदिवासी दर्शन ह्या महोत्सवाच्या निमित्तान लोकां मुखार हाडपाचें आनीक ज्यो आमच्यो एस्टिंक्ट जायत वतात ज्यो परंपरा त्यो परत एक फावटी ताज्यो करपाच्यो आनी आमच्या नव्या पिळगेक हें दायज तांच्या खांद्याचेर दिवपाचें आनी अशें कालांतरान हें लॉस्ट जावपाक जायना. आमची परंपरा थोर आसा. आदिवासी हे भुमिपुत्र आसात. ह्या भुमिपुत्राच्यो ज्यो ज्यो गजाली पयलींच्यो आसात ट्रेडिशनल आसात ते मागीर फोक डान्सीस जावं ती आमची ओल्ड गितां जावनी जी पोरणी गितां आसतलीं आमची रामायण महाभारतांतल्यो कथा आसतल्यो अशा सगळ्या पद्दतीचें दर्शन हें हांगा जावपाक जाय ह्या उद्देशान ह्या ऑर्गनायज केल्ले आसा. आनी हे ऑर्गनायज करतात ते श्री चौरसमाया युवा स्पोर्ट्स अँड कल्चरल क्लब ओल्ड वाडे तशेंच जल्मी महामाया स्पोर्ट्स अँड कल्चरल क्लब नुने आनी डायरेक्टरेट ऑफ आर्ट अँड कल्चर आनीक आमचे इन्फॉर्मेशन अँड पब्लिसिटी डिपार्टमेंट हांच्या संयुक्त विद्यमानान हो एक मोठो महोत्सव 3 दिसांचो आदिवासी आमच्या भावा भयणी खातीर आदिवासी म्हणजे परस आमी सगळ्यां खातीर म्हणटात पूण आदिवासी हो एक केंद्रबिंदू धरून केल्ले आसात. हातून भितर हांव इन्वायट करता आमच्या सगळे जे खंयचेय जात पंथ धर्म हाचो आमी भेदभाव करनासतना सगळ्यांनी सामील जावचें आनी आदिवासीचे संस्कृती कल्चर आनीक स्पोर्ट्स हाचे एक बऱ्या प्रमाणाचें प्रदर्शन हांगा आयोजन केल्लें आसा. बाय गेल्ल्या वर्साक 2 दिसांचो हो महोत्सव आसलो आनी तुमचे कडेन रिक्वेस्ट येयलें की वाडेचो मानीक तुमची आनी जोडपावलां म्हणटा तशें आदारान हो 3 दिसांचो गेल्ल्या वर्साक रिस्पॉन्स कसो मेळ्ळो हेका? गेल्ल्या वर्साक पयलें जर जायत ओवर 10,000 आमकां रिस्पॉन्स मेळ्ळोच आसा आनी ते पयल्याच फावटी जाल्ले कारणांनी आमकां दिसलें की आमचे सगळे भावांक आनी भयणीक जे पार्टिसिपेट जावपाक मेळटा तांकां टायम कमी जालो आनी ह्या वर्साक आमी मुद्दाम जावन केल्लें आसा की 3 दिसांचो जावचो. 2 दीस एक्सक्लुझिवली आमचे जे स्पोर्ट्स आसात कल्चरल एक्टिविटीज आसात म्हणजे विविध ज्यो स्पर्धा आसात हें सगळें जावपा खातीर आमकां 2-3 दीस लागतले. त्या खातीर हें अंदू केल्लें आसा आनी अंदू म्हाका दिसता की ताच्या पेक्षा चड प्रतिसाद मेळटलो कारण बरे भशेन ऑर्गनायझेशनाक नेट लायटुना गेले 3 म्हयने म्हणजे आयज जर तुमी पळयलें जर जायत इट इज नॉट अ इव्हेंट इट इज समथींग डिफरंट. इव्हेंट म्हणटा तेन्ना आमी इव्हेंट कमिटी इव्हेंट कंपनी कडेन दितात. आमच्या आदिवासीचे मल्ल धरून सान्नी धरून मेडी धरून जे तुमकां आर्टिफिशियल कपड्याचें जावं अशें कांय दिसचें ना. जे दिसतले ते एक वेगळो प्रकार आसतलो एक वेगळे तरेन झाडांतल्यान आनीक आमच्या निसर्गाशी निगडीत आनी इको टायप आनी जातून भितर आमकां कसलेच प्रकारचें प्रदूशण जावचें ना कसलेच प्रकारची गार्बेज थंय जावची ना आनीक एक म्हणजे सेल्फ सस्टेन असो हो कार्यक्रम जातलो. ओके आयज तुमी सीएमाक मेळ्ळे आसा क्लबूय घेवन मेळ्ळेलो आसा सीएमान कितें दिलां इन्शुरन्स? सीएमान पूर्णपणान सपोर्ट केल्लो आसा आनी चीफ मिनिस्टर हॅज एग्रीड टू इनॉग्रेट हो आदिवासी महोत्सव ऑन 24 आनीक ते स्वता हातून भितर भागीदार जातले आनी सरकारच्या डिपार्टमेंटांतल्यान आमकां मदत करतले.